पुरा साधने मार्ग खाद्य अनुकरण करता असत. साधने मार्ग मुखार वताना आमकां गुरुले आवश्यकता स्वतंत्र कोण करता. फायनली ताणें गुरूक शोधन करपाचें पडटा. आज गुरु सभास आसून ताणें गुरु सेवा, गुरु भक्ती, गुरु आज्ञा पालन हें पुरा करून घेवन ताणें मुखार वता उरका. हें दीर्घ प्रयाण 1-2 दिवसान पावचें न्ही तें. बुलेट ट्रेन ना हांगा. इट टेक्स ओन टायम. आनी सादारण 3 पॉयंटार तुमी लक्षांत दवरता. एक म्हळ्यार वैराग्य, ताका इंग्लिशान डिस्पॅशन म्हणटात. डिटॅचमेंट, डिस्पॅशन. आतां हांगा वैराग्य म्हळ्यार मस्त लोकांले रॉंग कन्सेप्ट, रॉंग इंप्रेशन आसा. म्हळ्यार परत सोडून वचचें खंय तें सोडका म्हणना मनांतल्यान सोडका तितली. उदाहरण जर घेतलें कोणा बद्दल वायट चिंतन करतना, कोणा बद्दल हें करतना जाल्यार फिजिकल जास्त स्ट्रेस पळय येवचें वचचें, अनप्रोडक्टीव, अनप्रॉफिटेबल एक्टिविटीज तें आमी गॅप दवरका पडटा. रिलेशन पळय लोकां चांगलं दवरचें. आतां म्हळ्यार बसले उठले गेले आयले हें पळय केलें हाज्यान खंय जाता म्हळ्यार डबल अज्ञानाचें मागीर डबल धूर वताचें. कशात पळयात तुमी नॉर्थ वयता जाल्यार सावथ पोलच्यान हे कडेन येवपाचें पडटा. हांगा जाल्यार सावथ पोला कशें वचयात तुमकां. हांगा वता थंय वता म्हळ्यार तुमी खंय पावनात. म्हणून आमी पुरा येताच वय कॅज्युअली आमी करता आसत, सिरियसली न्ही. आनी कोण सिरियसली करता पळय हें ताका विदावट टेलिंग हे गूण येवका. म्हळ्यार एक्सेप्ट गॉड आमी डिसलायक फॉर एवरीथींग. देवा एक सोडून परत डिसलायक अभ्यास करता. आनी सांगता तुमकां ओपनली सांगता न्ही तें. ओपनली परत सांगता हें तशें म्हण हें कशें मनांतल्यान कळ्ळें. आतां उदाहरण जर घेतल्यार कोणाला कोण ना हें अल्टिमेट ट्रूथ हय की न्ही. कोणाला कोण आसा की कोणाला कोण ना हें फायनल ट्रूथ. सो ह्या दृश्टीन आमी साधन करता खंय म्हळ्यार कोणाला कोण ना म्हण. देवाल शिवाय आमकां आनी कोण पावना म्हण. सो दॅट इज वन. वैराग्य खंयचेय हाजेर आसक्त दाखोवचें ना. नॉर्मली खंयचे आमी आसक्त दाखोवचो पयसो, रिलेशन हें परत न्ही आस्ती तें जाय तितलेंची म्हळ्यार परत सोडून प्रयोजन ना. आमकां जावका न्ही जिवनांत जावका न्ही. आनी एक मनशान ताण डिसायड करता आपल्या जिवनाक कितलें जाय म्हण. आनी आय हॅव डन लायक दॅट. म्हळ्यार म्हाका कितलें जाय म्हगे जॉब जर करता त्या प्रमाणे हांवें केलें. मागीर आमचें कशें आसता म्हळ्यार प्रपंचांत परत लोकांक सॅटिस्फाय करचें जायना तुमकां. हें एक लक्षांत दवरा तुमी. हेच्यानय पॉयंट तुमी परत लोकांक तृप्ती करचें जायना. तृप्ती करता आसतना देव एकलोच. ताका कसली जावका म्हण देवा तृप्त करता ताका नांव एक घेतलें पुरो. आनी प्रपंचांत पुरा कोण घेवन तुमकां मागीर नांव दवरतलेच. हें वैराग्य. सेकंड म्हळ्यार उत्साह म्हणटाची झिलस. उत्साहान काम करता. म्हळ्यार देवाल सेव की देवाल एक्टिविटी. आतां उदाहरण जर घेतल्यार पूजा करतना थोडे लोक फॉर्मेलिटी म्हणून करतात. आळस येता, जांबे येता की हांगा देवाल सेव करचें काम करतना कसं लायला बा हें कसं लायला असो विचार येवन सो निरंतर देवाले सेव करचें. ताका जाय म्हळ्यार तुमकां उत्साह जावका. जप करचो हें करचो गुरू सेवा असो कसो नासो म्हण आमी एक परत देवान करून घेवचें. आमी केन्ना म्हण येवचें न्ही तें. कारण हांव ते गुरूजी लेसन की माणसाली सेवा आसतना एक वटान हेल्थ म्हळ्यार मे बी इमॅजिनरी भ्रमे आसले दिसता. बट फिजिकली भंय न्ही. हें तापत्र तें तापत्र आनी पुराय डिफरंट कमिटमेंट इतलो आसून देवान पुराय खंय एक उत्साह आसलो मागीर तो उत्साह देवान दिवका तें ताणें करून घेवका. आनी कोणालें करून घेवचें देवाक मन आसा तेन्ना तो पुरो ताका दिता. म्हाका म्हूण ना ताका. आनी म्हणटाची लास्ट आमी घेतिल्लो आसा तुमी मागचें म्हळ्यार तुमी देवाक वेवस्थीत अंडरस्टँड करून घेतलें ना म्हूण. तागूत आसता न्ही पुरा तुमी मागचें आवश्यकता ना.
सेकंड उत्साह कसं करता तुम्ही केन्ना डिम उरचाना डल उरचाना कसं करता तुम्ही एक्टीव उरका. थर्ड गुरुभक्ती. गुरुभक्ती ह्या स्टार्टींग हांव इल्लो म्हणलें तुमकां. तुम्ही कसं करा आनी कसं करा म्हणलें गुरूक बायपास करता क्या ना. आनी तशें खंय तरी लक्ष कोटी कडल्यान खंय तरी एक मेळटलो तुमकां. जाल्यार एक आसा म्हापशी दाखयता पुरो गुरू जाल्ले आसलेली आनी खंयच्या एक कारणान जाल्ली आसतली ते कंटिन्यू जाता म्हळ्यार ऑलरेडी ताका जाल्लें आसा. ताका कसं वचूं म्हळ्यार खाली काम करचें करता. गुरूला आशिर्वाद जाला पुरो जाला. सांग कशें तुमकां गुरूला आशिर्वाद जालो म्हणून जालें ना तुमकां. तुमी कसं करता म्हळ्यार कार्य करता. पूण गुरू कसं करता म्हळ्यार तुम्ही कशी काम करताची कितले लोकां मेळून काम करतात तुमी कोणाला वाटतं कशी. पण हांव रिपिटेडली हांव तेंच म्हणचें तुमकां कसं की म्हळ्यार आम पळोवचें कितलेंच की तुमी कितले लोकांक कितले गुड रिलेशन म्हणटा न्ही उत्तम रिलेशन संबंध दवरता की आमी पळयताचे. आनी खंयचे मनीस उत्तम संबंध दवरता आनी खंयचे मनीस पुरो लोकांक मेळून घेवन वता पुरो लोक घेवन काम करता तें तसंच जाय हांकां. म्हळ्यार अध्यात्म इज नॉट फॉर इंडिविज्युअल. एकल्या खातीर न्हय. तुमकां खातीर साधन कोणाक तें पुरो लोकांक करचे खातीर न्हय. तुमी आयसोलेटेड जावन एकलो जावन तुमगेलें कसलें करचें ना. पूण तुमी कशें करतात म्हळ्यार कलेक्टीव वर्किंगान तो तुमी जास्त इम्पॉर्टन्स दिवका. कोणाक सेपरेट करना की इंडिविज्युअल डिफरन्स उरता. प्रत्येक कडेन आसता प्रत्येक आपआपले संस्कार की आपल्या प्रमाणे तें उरता. बट फायनली तुमकां एक लक्ष दवरो ते इंडिविज्युअल डिफरन्सीस वी हॅव टू आयर्न आउट म्हणटा तें कसं करता म्हळ्यार तें डिफरन्सीस परत कसं दवरनाका ती आनी देवाला आयले तेन्ना एक देव एक दिसता सुद्दां आनी कसं तुमकां दिसना. सो हाजी तें पुरो करता सवय सांगता सुलभ अशें म्हणा वैराग्य म्हणे उत्साह म्हणे ताका दॅट प्रॉब्लम आसा. करताना ताका दिसना प्रॉब्लमच देव दिसना ताका. इमिजिएट कशें जाता की म्हळ्यार फाल्यां कशीं परां कशीं तागेलें तें एक प्रॉब्लम आसनाय तें तेंय द्रश्य तुमकां देव दिस येना. जाल्यार हांवें रिपिटेडली तुमकां म्हणलें आसा कसं लायक म्हळ्यार आमकां बेस्ट टिचर बेस्ट गुरू कोण की म्हळ्यार संकट की बेस्ट गुरू कोण की म्हळ्यार दुख्ख. कसं लायक म्हळ्यार तें आमकां जालें तितलें देवाक परिचय करून दिता आमकां. देव कोण म्हणून कळटा केन्ना दुखांत सुखांत देव कोण म्हणून कळना. सुखांत देव आमकां कसं की म्हळ्यार कॅज्युअली अशें घेता आमी तो आसना आमगेलो सदांच जालें. दुखांत तशें न्हय. तो पावता तागेले भक्त पुरा आमी करतात. म्हणून अशें म्हणटा ती केन्ना तुमी सुखांत आसा पळय दुख्खा बद्दल विचार करता उरा. हें सुख दुख्ख पिरियड आशिल्लो मनशाक. सो सुखा आसतना तुमी कसं करा दुख्ख येतलें दुख्ख म्हळ्यार कसं नासतलें हें सुद्दां कल्पना करता तुमी. सुख साम्राज्यांतून तांतूची तुमी उरनाकाची. सो सुखा आसतना आनी दुख्खा आसतना सुखाक करता म्हूण ना विचार तें येता. कित्याक दुखांत तुमी देवा लागीं वताची देवा लागीं गेले नंतर मागीर आमकां कसं कमी पडटा. हें फंडमेंटल तुमी एक लक्षांत दवरून घेवका. आतां आमकां आनीक पॉयंट्स लक्षांत घेवका हांगा. हें दुख्ख संकट आसा पळय देवान एक केलें नाटक खंय तें आमकां शिकोवच्याक. पूण कितें सुंदर आसा पळय देव नाटक करून घेवन तूं दुखांत कसं करता पळयता आमकां कळ्ळें. आमकां एक रोल दिता आमकां कसं म्हणटा तो दुख्खी तो संकट आसा म्हणून आमकां एक रोल दिता आनी तो रोल तूं कशें प्ले करता पळयता देव. आतां नाटकांत तुमी रोल केलो हय की न्ही. तो प्रॉब्लम कसले आसता ताणें कृष्णाला रोल करता हय की न्ही. कृष्णा बरें एक्टींग करता न्ही ते घरांत मस्त प्रॉब्लम आसता पापा कोटी कटले रोल आसता जाल्यार कृष्ण जाल्यार कृष्णाला एक्टींग करता. तशें देवान आमकां कसले एक रोल दिला. ते रोल तुमी परफेक्टली तागेले हाजे प्रमाणे करता पडटा. सो परमात्मा लेख तें नाटक कशें म्हणटा हाडला आमी आनी ताचो कर्म कशें करता म्हण दुख्ख दाखयता आमकां. आनी दुख्ख कसं लायलें तुमकां मागच्या जल्मांत खंय तरी आमी चुकले न्ही. एक लक्ष दवरा दोन प्रकार दुख्ख आसा हांगा. एक म्हळ्यार प्रारब्ध दुख्ख मागच्या कर्माचें आनी सेकंडली देव तुमकां वण घेवच्याक दुख्ख हाडटा. नाजाल्यार तो येना हांगा केन्ना येना. म्हण खंयच्या मनशाक देवा तांडून घेवचो आसा तो तसलें दुख्ख क्रिएट करता. आनी एनदर कॅटेगरी सेकंड कॅटेगरी पूर्व जन्म प्रारब्ध कर्माचें तें दुख्ख ताका येता.
आता तुम्ही खंयची कॅटेगरी पळोव का अध्यात्म येवता दुःख की तुमगेलें संकट की किंवा प्रारब्ध की मग आता थोडे लोकांक कशें आसा दोन्ही आसा थोडे प्रारब्ध आसा आनी थोडे देवा लागीं येवका मग पण तांणी म्हळ्यार आमी पळय कशें घेवपाक म्हळ्यार हे दुःख संकट आसा पळय एक ऑपॉर्च्युनिटी म्हणून घेवका तुमी तो म्हणून घेवका एक संदी सुसंधी देवाला वचपाक म्हण अशें घेवका आनी देवा लागीं येवच्याक प्रयत्न करता सो सूख म्हण सुखांत तुमी बसनाका ती तुमकां संकट म्हण दुःख येतलें संकट येतलें म्हणून ताका आनीक अशें म्हणलें आसा स्पिरिच्युअली तुमगेलें डेवलपमेंट जावपाक लागली दुःख शिवाय जायना म्हणून विदाउट कष्ट विदाउट दुःख स्पिरिच्युअल डेवलपमेंट इज नॉट पॉसिबल हें एक तुमी लक्षांत दवरा म्हण ताका ज्ञानी लोक कसं मागतात म्हळ्यार देव म्हाका सूख नाका दुःख दी कसं म्हणजे निरंतर आमी तागेले बगी चिंतन करता आसा की सुखांत मागीर हें पुराय येता खंयचें रिसेप्शन थंय मातशें हांगा हें फंक्शन तें फंक्शन पुराय येता दुखांत येता की पळय दुखांत येना ताका दुःख एकय येता आनी कसलें ताका येना म्हूण आजी तुमकां स्पिरिच्युअली रियली ग्रो जावचें आसल्यार तुमकां कसं करपाक म्हळ्यार तें दुःख म्हणटा पळय तें लागीं करून घे दूर करनाका ताका कित्याक केन्ना तुमी दुख्खा लागीं वता देवा लागीं वता म्हणून अर्थ आसा केन्ना तुमगेलें दुःख तुमगे लागीं आसा देव तुमगे लागीं आसा म्हणून अर्थ आसा प्रोवायडेड तुमी सात्वीक दर आसल्यार सो हाजी देवा लागीं तुमी मेळका जाल्यार मेळका आमी देवा लागीं आनी फायनली आमी म्हणटा की मुक्ती म्हणून एक मेळटा आमकां मुक्ती अनेक प्रकार आसा एक प्रकार मुक्ती म्हळ्यार तुमी तागे लागीं रावचें आनीक तागेले राज्य प्रवेश करचे दूर थंय रावचें थोडे लोक हांगा बसले दूर आसा थोडे लागीं सो थोडे लागीं पावताची थोडे लोक दूर बसतात देवा लागीं आनी थोडे लोक तागेले भितर वतात हें श्रेश्ठ आत्मा देवच्यांनी पळयता पळय सकुबाई हें परत सांगलें आत्मा खंय गेलो म्हळ्यार तागेलो तुगेलो परमात्मा एक जाता एक रूप जाता अनेक प्रकार मुक्ती आसा तागेलें रूप जावन थंय उरता अनेक प्रकार 5 प्रकार मुक्ती सांगेले आसता तो सो सायुज्य रूप हें बरें आसा ते खंयचे प्रकार मुक्ती ते देवाल्या अनुग्रहा प्रमाणे आसता तो कशी तुमकां जजमेंट दिता त्या प्रमाणे आमकां तें इम्पॉर्टंट न्हय आतां सद्या आमकां इम्पॉर्टंट कशें की म्हळ्यार भक्तीच इम्पॉर्टंट हें सेवाच इम्पॉर्टंट आनी त्या देवान आमकां पुरो अवकाश दिला आतां आनी तूं केन्ना कॉम्प्रोमायज करना आमगेली सेवा हायर सायड वचका सेवा लोवर सायड जायना आनी थोडे लोकांक खंय जाता म्हळ्यार ते ग्राफ वयर वतना ते सकयल येता हें कसलें वयर वतना की म्हळ्यार लौकीक कमिटमेंट केन्ना जास्त जाता आमगेलें बिजनस केन्ना एक्सपांड जाता की आनी कसलें एक एक्सपांड जाता तेन्ना खंय जाता म्हळ्यार एटेंशन हांगा कमी जाता सो तुमी आतां कसं करता की म्हळ्यार इफ आर एट पर्टिक्युलर लेवल ट्राय टू मेंटेन दॅट लेवल त्या लेवला कमी येवचो दिवं न्ही तुमी शक्य आसल्यार वयर वचका शक्य आसल्यार न्ही शक्य आसा अशक्य कोणा ना कोणा शक्य नाशिल्लें शक्यांक ना पुराय लोकांक शक्य आसा इवन द डायींग मॅन आसा न्हय ही शूड से दॅट इट इज पॉसिबल मातशें तुमकां एक एग्जाम्पल दिलें आसा हांवें ताका फाल्यां मरणदंडान फाल्यां मरची शिक्षा दिल्या ताका तेन्ना तो आयकता ताका दोळ गिळना तबला आयकता तो म्हणटा कसं न्ही तबलाचें म्हण तो म्हणटा आयकलो तबला वाजयता म्हण कसं तूं हें नमगेलें फाल्यां मरताच न्ही तो म्हणटा म्हाका थंय शिक्का म्हूण आसता तबला म्हण तो म्हणटा आरे कसलो मनशां मारया तो म्हण फाल्यां तुका मरणदंड आनी तो शिक्का म्हणटा तो म्हणटा म्हाका एक सॅटिस्फॅक्शन की मरचे पयलें आमी अनेक विद्या प्राप्त करून घेतली कसं कितें केलें तशें आमी करता आमगेलें तशें न्ही तो बरें ताका कसं नाश पळय आयस्क्रीम खावका म्हण तशिल्लो म्हळ्यार मरचे वेळार ताका आयस्क्रीम खावका आनी कोणानी कसं अशें आमगेलें डिजायर तागेलें डिजायर कशें की पळय तो ही वॉन्ट्स टू हॅव वन मोर स्कील ही वॉन्ट्स टू हॅव वन मोर एक्टिविटी सो ताजे खातीर तुमी कसं करता की म्हळ्यार एक स्ट्रॉंग पॉयंट कशें धरता एक पॉयंट एक गुरू एक देव ह्या पॉयंट कशें धरता तुमी एक वेळ एक शिश्य गुरूल्या वता तेन्ना तो म्हणटा म्हाका मुक्ती केन्ना मेळटली म्हणून मजा पळय ही मुक्ती म्हणटा मार्केटान मेळची वस्तू न्हय ती मुक्तीक तुमी साधन करता भक्ती करता गुरू सेव करता तेन्ना तो कसं करता म्हळ्यार गुरू ताका एक बड्डी दिता आनी ते बड्डी दिवन ताका कसं करता म्हळ्यार वच हें तुका मोक्ष दिता म्हण
आतां पळय बड्डे घेवन मोक्ष मेळटले. आतां हांवें पुस्तक दिलें तुमकां, हाज्यान मोक्ष मेळटा म्हळ्यार मोक्ष मेळटा मेळना, जाता मेळना म्हण अशें न्ही. गुरून कसं सांगलें जाता, जाल्यार ते शिश्याल तसो तुका तयार उरता ती. सो ताणें एक बड्डी दिली आनी तो बड्डी घेवन भोंवता वरलो. गुरून सांगलें म्हाका हें मोक्ष मेळटा म्हूण. 60 वर्सां जालें हाका. कितें जालें? 60 वर्सां जालें. आनी तो बड्डी घेवन एक दीस गुरूलो येता तो. आनी हो बड्डी घेवन भोंवता सोबत येता वता आनी बड्डी तेगेल्या हातांत उरता. मागीर ताका नांव कशें पडलें म्हळ्यार बडगे बाबा म्हणून. बड्डे बाबा म्हणून म्हळ्यार बडगे म्हणून ताका एक नांव पडलें. तशें नांव फेमस जालें, तो प्रसिद्ध जालो. आनी तो गुरुल्या वता आनी तो गुरुल्या म्हणटा, तुमी दिले ते बड्डे धरून घेवन भोंवता सो म्हाका मोक्ष मेळना. तो गुरू म्हणटा, मोक्षाक आनी बड्डेक संबंध कसो मग? हाका रिलेशन कांय ना न्ही. बड्डे बड्डे, मोक्ष मोक्ष. हाकान ताका संबंध कसो म्हण? तेन्ना म्हणटा ती बड्डे काण उडय म्हण. म्हळ्यार तुका अटॅचमेंट वचका म्हण. निर्मोह म्हणटा आमी. ते केन्ना निर्मोह येता पळय तुका, बड्डे केन्ना काण उडयता तूं, तशेंच तें परत काण उडला काय म्हण. पयलीं आमी वैराग्य म्हण आयला पळय, तें तुका येवका म्हण. पयलीं ताजें तूं धरून घेवन भोंवताच पळय, तें मोह सोडका म्हण. सगळें घेवन भोंवताच न्ही. तो एक मिनीट सोडना. सोडल्यार खंय तरी मुक्त वेळ जाता की म्हण. सगळे दिवस नित्यान वता आनी परत बड्डे घेवन भोंवता. तो कितें बड्डे बड्डे म्हणटा. म्हळ्यार सांगचें तात्पर्य म्हळ्यार हें तुमी हांगा प्रयत्न करपा पडटा. प्रयत्न शिवाय कसलें मेळना हांगा. ताका मेळटा आशिल्लें केन्ना तो त्या प्रमाण तो भक्त आशिल्लो, गुरू भक्त आशिल्लो, ताका मेळटा आशिल्लें. हागेन कशें खाली इजिली ताका मोक्ष मेळटा, इजिली कांय करना आशिल्लें. तो गुरून ताका शिकोवचे खातीर तशें केलें. म्हण हें मोक्ष मार्ग म्हणटा ती सुलभ ना तें. त्या प्रमाणे ते मेटल म्हणटा न्ही, तें परत तयार जावका आनी गुरू परत निरीक्षण करता आसता. एक वेळ मुक्ती मेळ्ळे नंतर तो खंय जाता, तो कोणाक आयकना न्ही मागीर. तो तशें गुरूक सुद्दां आयकना तो, तें सावनी. तुमी आतां प्रत्येक लोकांनी एक अवलोकन करता. तुमगेलें मन शुद्ध आसकी कशें, हृदय शुद्ध आसकी कशें. इतल्या वर्सान जावका आशिल्लें तें नामस्मरणान हृदय शुद्ध जावका, मायंड प्युअर जावका. तेन्ना आत्मशुद्धी म्हणून येता. पयलीं कशें हृदय शुद्धी, देन मनशुद्धी, मागीर हें आत्मा. तुमी आमकां हृदय लेवलार आसाचें. बॉडी प्युरिफिकेशन म्हळ्यार नांवचें प्युरिफिकेशन न्ही, नाल्ले निमित्त अशें दाखनाकात तुमी. हृदय शुद्धी, मनशुद्धी आनी आत्मशुद्धी, तें पुरा डिफरंट स्टेजीस. म्हणून ते एक भजन म्हणटा पळय, देह शुद्ध करुनी हें जालें. मनशुद्धी सुद्दां जावका आमगेलें, आत्मशुद्धी जावका. आतां हृदय शुद्ध केन्ना जाता म्हळ्यार हें म्हणटा आमी केन्ना हांगा दाखयता पळय की न्ही, हें पळय हें हांगा सांग, हांगा शुद्ध कर अशें म्हणटात. हृदय शुद्ध केन्ना जाता म्हळ्यार हांव तूं म्हण केन्ना जाता म्हण. पयलीं त्या भावन वचका तुमगेलें. नंबर 1 कसो जालें, नानू नेनू म्हणलें वचका तुमगेलें. हें वचना तें सादारण. संबंध नाशिल्लें घरान अभिमान घेवन तें आमगेलें कुटुंबाचें खंय कितें करता की आख्खो वचून हागेलो परिचय सुद्दां ना. तें आमगेलें कुटुंब, आमगेलें दायज. केन्ना डायरेक्ट आमगेलो भाव ब्रदर आमकां कामां येनाची. आनी हें कोण तुमगेलें कामां येता थंय, हें आसून भावन वचका. तुमकां एक्क येवका, मेगेल म्हण कोण आसलो देवेक लक्ष्मण. कळ्ळें? देवेक लक्ष्मण. मेगेल म्हण कोण आसा म्हळ्यार देव. नानू नेनू म्हळ्यार हें खंयचें उपयोगाक येना. सेकंडली हें सर्व देवाक अर्पण केलें तेन्ना, सर्वस्व ताका निवेदन म्हणटा तें अर्पण करचें. ह्या स्टेजाक आमी पावले की पळोवका. आतां फस्ट हांव मेगेल मेळना, तें पुरा गेलें ना आमकां. हें बॉडी प्रेम आसा पळय तें सुद्दां उपयोग ना. त्या बॉडी खातीर आमकां कसो न्ही सगळे दिसान बॉडी बद्दल विचार करचे न्ही. सो त्या स्टेजान आमकां पास जालें ना. सेकंडली देवाक पुरा आमी अर्पण केलें की आतां पुरा अर्पण केलें. उदाहरण आसा तुमकां बली चक्रवर्ती. म्हाका सुमकार पळय पळय ताणें पळयलें ना. तशें मसलो कसो. सो खंयचे मनुश्य देवाक दिता
तो दुर्बळ म्हणून जावचो प्रश्न ना थंय. देवा दिवन कोण दुर्बळ जायना. देवा दिवन कोण तो दुर्बळ जाल्यार एक एग्जाम्पल घेवन या तुम्ही. खंयचं एक उदाहरण तुमगेलं म्हगेलें उदाहरण तुमगेलाच उदाहरण देवा दिवनच पळय तो परत काण घेतलो म्हणलें. आता लौकीक लोक म्हणटाचे परत देवस्थानावर घालतो पुरो तें तागेलें सर्टिफिकेट तुम्ही घेऊ का म्हणून. ह्या विशयान तो आध्यात्मिक प्रपंचान तो लौकिक लोकांना उपदेश कसल्याक आमकां उपयोग येना. तुमगेलें एक डिसिजन तुमगेलें एक कन्विक्शन आरे तें वचता पडटा. तो सर्वस्व अरे तनु मन धन पयलीं आमी बॉडी मन ताका दिवका देवाक. पयशे जावका म्हणना ताका दिवचाक आस्ती जावका म्हणना. आतां महाराष्ट्र संत मंडळ जर पळय कसं ना सांगेलें कांय ना काही ना सांगेलें की जिवनाक नॅक्स्ट जेवणाक गॅरंटी ना. परत आनी तांगेलें शरीर देह मन परत ताका देवा दिलें आत्मसमर्पण. थर्डली सर्वा वयर केन्ना प्रीत दवरतात तुमी. युनिवर्सल ब्रदरहूड म्हणटा आमी युनिवर्सल लव. सर्वा वयर प्रीत द्वेष भाव येवं न्ही. सर्वा वयर अनुकंप उरता आमकां. जाल्यार आमी तशें 4 लोक आसले कसले डिफरन्स आसा पळया. हे 2 लोकांना एक ग्रूप तेतून फर्स्ट स्टॉप करता. पूण आमगेलें सर्कल आमगेलें एक सदस्य तो कसो लिहिला खबर न्ही. ताका म्हणटा की आतां चेडून सिलेक्ट म्हण हांव सिलेक्ट केल्ल्याक न्ही. चेडूं हावस बद्दल करता म्हणटा बट हावस तिका चेडूं म्हणटा. आमी 2-3 एग्जाम्पल घेतलेलो आसा त्या दुसरो. आमाक तो येवनाक म्हणटा फंक्शनाक. मागीर ताका कळटा की म्हळ्यार हावस कसलो म्हणून कसलो ताका म्हणून कळना. सो तशें देवाल बद्दल आमगेलें गुरू बद्दल आमगेलें तशें इम्प्रेशन आसूंक शकता. तें समन्हय गुरू बद्दल दोश की देवा बद्दल दोश देवा बद्दल कंप्लेंट करचें आमगेलें योग्यता न्हय तें. तशें आमगेलें मनांत तूं केन्ना येवं न्ही. सो हें पुरा सुलभ आसा तुमकां. सर्व वेरी रिलेशन जावचो प्रॉब्लम आसता तुमकां ना. आनी कसं जाल्यार सेपरेशन की मेंटॅलिटी महत्वाचें आनी कशें की म्हळ्यार तुमी कसलेंय अपेक्ष करनाशें काम करता उरा. निरपेक्ष भावनेन. थोडे लोक सांगचे म्हळ्यार देवस्थानात काम केन्ना हांगा लोक वता तें वता लायक जाता हे दृश्टीन करनाका तुमी घडलें तें ऑटोमॅटीक तें परत कसं जाता जाता वचता तें लक्ष थंय दवरनाका तुमी. बिकॉज ऑफ दीस आय शूड गेट दीस हें केल्या निमित्त म्हाका हें मेळटा. देवाक अपेक्ष करनाका. देव कसो म्हण दिता. आतां देव कशें येता कसं तरी ताका केल्या नंतर आतां मुप्पी लेवलाक कोट्टवलिंग म्हणून आमी म्हणटात पळय की न्ही. कसं लागता तितलो पुराय दिता आनी इतलो पुराय केल्या नंतर देव दिना अशें उरता. सो तुमी अशी एकदा म्हळ्यार देव सर्व लोकांची काळजी विशेष आमगेली सुद्दां काळजी घेता. भक्ती कोण गेले अशें तुमी प्रिंसिपलार वचता. सो आजी लोवर लेवलार हें पुरो मागता मनुश्य कारण तें हें जाय तें जाय म्हणून. एक लक्षांत दवरा तुमी केन्ना प्रोग्रेस करता वता मुखार वता वता पळय तेन्ना एटलिस्ट त्या स्टेजार मागता. वेन यू रीच द हायर स्टेज तेन्ना तो कसलें मागना. तो कसो मागता की म्हळ्यार देवा तुगेली सेवा आनीक जास्त तशें कर. तुगेलो वैभव वाड तशें कर देवा. आनीक जास्त लोकांक तुगेलें हें तशें कर हें तो मागता. तागेले खातीर तो कसलें मागना. तो हायर स्टेजार रे तो तागेले खातीर कसलें मागना. मागच्या कवच करतना मनुश्य दिलें ना कसलें मागनी. हायस्ट आमकां कसलें दिलें म्हळ्यार हें शरीर दिलें आनी सेकेंडली हांव तेवच्यो आमकां तो बुद्धी दिला न्ही देवान आनी कसलें जाय आमकां. हें 2 आसल्यार पुरो की आमकां देवा आमकां भितर इनवॉल्व जावपाक एक चान्स दिला. आनी सेकेंडली मनुश्य म्हण आमकां दिलें हांगाच आमी देवाल कसो लागीं बाकी आमगेलें तें प्रारब्ध आमचो भोगता उरका. सो हांगा अपेक्षा नाशी केन्ना निरपेक्ष भावनेन आनी ऑल दीस कंडिशन्स खंयचे सर्व प्रिती कसलें मागचें ना तेन्ना तुमकां देवा वयर प्रेम येता. आतां प्रेम ना म्हण ना आसा प्रत्येक कसं प्रेम तागेले क्रायटेरिया तागेले डेफिनेशनार बगता. तो म्हणटा हांव भक्त हो म्हणटा हांव भक्त बट खंयचे प्रमाणे भक्त म्हणटा देवा मात्र गोत आसा. सो ताजे खातीर तुमी कसं करा म्हळ्यार तुमी करता वचा आनी आदना फाल्यां खंय जाता म्हळ्यार देव आसपाक तुमकां आत्म जाता. सगळे दिवस तुमी तागेले विचार करताची
आधी देवान हें कशें करचें तें कशें करचें कसं कमी जाता की ताका निरंतर तागे एकूच विचार आसा की तो देव म्हण. सो आजी देव अशें म्हणटा की देव प्रीच करता मात्र मागता नाही म्हण. देव कसले आसा प्रीच करता मागता नाही तुमगेलें. तुम वचन मागचें अशें न्ही. ताका कसं काय म्हळ्यार ताका प्रीच करा तुमी आनी हें आमगेलें जायना. सर्व लोकांना देवाला भक्ती देवस्थान येवचें कसं लायक म्हळ्यार एक रुटीन म्हूण येता तो प्रेमार येना. आनी प्रेम जर आशिल्लो आसल्यार तो एवरी ऑपॉर्च्युनिटी घेतलो आशिल्लो देवस्थान येवच्याक. देवार प्रेम आसता तुमी खंयचें येना थंय. तें फंक्शन हें फंक्शन खंयचें बंधन येना थंय. आतां आमी कशें केलें की म्हळ्यार हांव खंयचेंच हें केलें नाशिल्लें. इवन माय ओन फॅमिली फंक्शन्स तेन्ना हाचो प्रश्न येना तो. जाल्यार हांव कोणालें वायटपण घेतिल्लें ना. खंय वचना जाल्यार तुगे म्हाका कोणें वायट अशें आमी एक लक्ष्य खंय म्हळ्यार तुमकां ते संबंद वाडचे मनांत आसा. तुमकां तें करता म्हूण तुमगेल्या मनांत आसा. कोणें वाटलें की ना तुका म्हळ्यार तुमी एक तुमगेलें एक प्रिंसिपल आतां तुमी कशें कोणाक वायट ना न्ही. आतां उदाहरण घे तूं म्हाका एक मॅरेज आपयलें हांव गेलो ना तुमकां वायट जालें वेळ तांचो आनी वायट लक्ष कसो जाता ते वायट लक्ष प्रश्न येना. सो देव आशिल्लो खाली प्रेम करच्याक प्रीत करच्याक आनी ताका लागीं कशें आमी मागचें हें पळय करना. हांव येदोळ म्हणलें आसा तुमकां देवा लागीं तुमी मागचें म्हळ्यार यू आर अंडर एस्टिमेटींग. मातसो दिना म्हणून जालें न्ही. आतां हांव मागता म्हळ्यार प्रश्न कसो जालो तुमी लक्षाक की तो दिना म्हण तुमी मागता म्हण तशें न्ही तें. योग्य टायमार तेन्ना दिता. केन्ना दिता तो योग्य टायम. आतां तुमी झाड बीं घालता तशी फळ येता वता काय ना. आमचें नॉलेज ना खंय करता डेली वता झाडां लागीं फूट जालें केन्ना फ्रूट दितालें 3 वर्स कोण कितें सांगता फ्रूट दिता म्हण 3 जालें तो पळयता वता हें सोडलें की तें सोडलें की. देव तशें न्ही. काम कशें म्हणटा तुमी करता वचा ते इट वील टेक इट्स ओन टायम तेन्ना तें तुमकां तें फळ मेळटा. सो आज हें कर्म जालें म्हणटा तें आमी कर्माचें नॅक्टास पळय हें पुरो आमी स्प्रेड करून घेतलें. बंधनांत कोण पडलें हांव गेलें की देवान गेलें तुमी तें घालून घेतलें न्ही. कोण सोडून घेवका तुमीच पळय म्हूण तो उपाय कर न्ही. आतां देव कसं करता तुमगेल्या कर्मान ते कर्म करतना देवान निमगेले वय तुमी देवा पळय बंधनकारक कर्म करता म्हूण तेन्ना निमगेलें ना. आतां केन्ना शिरकलें तेन्ना देवाला उडगास येता तुमकां म्हणून पयलेंच तुमी कर्म करतना विचार करता हें कर्म केलें हांव शिरकत म्हूण खंयचें हें प्रापंचीक बंधन आसा पळय हातूंत हांव शिरकता आनी देवाला कसं करता पळय हांव मुक्त जाता आनी थंय भायर येता. हें तुमी विचार केलो ना तेन्ना कशें की म्हळ्यार प्रपंचीक हें पळय आसतना देव कॅज्युअल जालो. केन्ना ट्रॅप जालें पळय आतां देव सिरियस जाता तुमकां. हें देवाला सिरियसनेस तुमकां स्टार्टींग दवरून उरता. सुख आसूं दुख आसूं तुमगेलें एप्रोच सेम टायप पळय एकूच टायप तुमगेलें अप्रोच उरता. सो हाजी खंयच्या मनशान तें कर्माचें जाल स्प्रेड केलें ताणें तें कट करता. ही ओन्ली हॅज टू कम आवट. आतां गुरू ताका हेल्प करता कशें म्हळ्यार कशें भायर येवचें गायडन्स दिता. नाजाल्यार प्रयत्न तुमी करता पडटा. हाजी तुमी एक स्टेजार पावता कशें की म्हळ्यार मुगेलो आशिल्लो तो देव सर्वव्यापी म्हूण त्या स्टेज आयले नंतर तुमी मागीर हांतुंतल्यान भायर येतात. जालें सर्वव्यापी तो देव तुमगेले लागीं आसा म्हूण तें फिलींग तुमगेलें येवका. आतां सर्वव्यापी देव न्ही तुमगे वयर तुमकां भरवस ना. तुमगेलो भरवस आसलो तुमकां ना. कोणा वयलो भरवस ना तुमकां. डॉक्टरा वयलो भरवस ना गुरू वयलो भरवस ना देवा वयलो भरवस ना तेन्ना आमी मुखार वचचीं कशीं. सो हाजी खंयचेय मनुश्य आशा अपेक्षा ही वासना हे दोन जीवन करता इट इंडिकेट्स दॅट यू आर नॉट परफेक्ट. अपूर्णतेचें एक लक्षण तें इम्परफेक्शन म्हणटा न्ही ताचें एक लक्षण तें तुमी आतां मिनिमायज करता खंयचें अपेक्षा एक्सपेक्टेशन कामना डिजायर्स ताका एकूच डिजायर उरता ह्या स्टेजार खंयचें म्हळ्यार देव प्राप्ती. हें एक सोडून आमगेलो पुरो आसा खंयचें देव प्राप्ती सोडून न्हू पुरो आमगेलो मल्टिपल डिजायर आसा. देव प्राप्ती डिजायर कितलो लोक आसा फ्रँकली म्हाका सांगा. ना आसा की ना आसा स्ट्रिक्टली सांगा हॉनेस्टली सांगा ना. आतां आमी कशें करता ती देवाला केले निमित्त आमकां खंयचें बरें जालें फिलींग ना म्हणना परलोकलो आसा दैवीक भावन परलोक आसा ना म्हणना हांव सांगना.
बट ते इंटेन्सिटी आसता पळय इंटेन्सिटी तें कितले डेप्थ वचका तितले डेप्थ ना. आनी तो गुरू कसा करता म्हळ्यार हें सांगून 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 ते ताका डीप तशें करता. तो देव कशें अवकाश म्हळ्यार इनसेपरेबल. तुमगेल्यान तो धूर वच न्ही. तो गुरू लेख काम कितें कशें म्हळ्यार तो गुरू तुमगेल्यान तो देव पळोवच अशें तुमकां अनुकूल करून दिता. सो ताजे खातीर तो म्हणटा हें पळय एक्सपेक्टेशन आसा पळय उणी करात तुमी. आनी केन्ना तुमी त्या स्टेजार पावता नित्य मुक्त म्हणटा ती. मुक्ती म्हळ्यार ही मुक्ती न्ही. आशा अपेक्षेन मुक्ती घालता एक्सपेक्टेशन तेन्ना ताका मुक्ती मेळटा. सो पयलीं तुमी कम आउट ऑफ दॅट. सो आदी अनेक जन्म हें तुमी लक्षांत दवरतात. कित्याक कृष्णान भगवद्गीतांत म्हणलें आसा अर्जुनाक. अर्जुना म्हाका कोटी कोटी जन्म जाले म्हाका उडकास आसा तुका ना. इतलें डिफरंट. कृष्णाक परत उडकास आसा. आमकां काल कसं म्हणलें म्हणून ताका सांगता. काल तूं अशें म्हणलें मरे हय बाय हांव अशें म्हणलें म्हणून म्हणटा. कृष्णान तशें न्हय परत उडकास आसता ताका. सो अनेक जन्मांत सभास केलें म्हणटा आमकां. आदी हाजें म्हाका शिरकून पडलें आमी. इतल्या जन्मांत आमकां कशें केलें म्हळ्यार हेंच करता बसलें खाण जेवण कळ्ळें तुमकां. घर दार भांगर नोकरी ह्या जन्मांत तेंच करता आसत. हे खंयचे तरी एक जन्मांत हें कठीण जावंक आमगेलें. अशाश्वत म्हणटा तें. अशाश्वत वस्तूचे आमगेले कसं संबंध आसा पळय ते आमी कट करून घेवका. अशाश्वत टू शाश्वत म्हण ताका म्हणटा ती मॉर्टॅलिटी टू इमॉर्टॅलिटी. म्हणटान ते वच खंय मॉर्टॅलिटी टू इमॉर्टॅलिटी. अशाश्वत धरून गेल्यार आमी शाश्वत अशें कळ्ळें वचका. सो शाश्वत जर जाय जाल्यार तुमी हें परत सोडका. खंय तें इम्परमनंट म्हणटा न्ही तें परत तुमी सोडका. सो आदी तो परमात्मा तुमगेले आसा म्हण तुमी पळोवका. तेन्ना तें कर्मबंधन लागना तुमकां. पूण ताका म्हणटा ती केन्ना ज्ञान प्राप्त जाता मनशाक. उदाहरण गुरू. ताका खंयचे कर्म दोश लागना. ताका पाप पुण्य कसलें उरना ताका. लौकीक दृश्टीन ते पाप कर्म जाले पळय तें लागना ताका. तशें म्हणून साद्या लोकांक न्ही. साद्या लोकांक खंय जाता म्हळ्यार हें परत लागता. हें कोणाक लागना म्हळ्यार ज्ञान. म्हणून कृष्णान मेळना पळय ज्ञान म्हणटा परत सर्व कर्म भस्म करून उडयता म्हणटा. ते ज्ञाना खातीर आमी प्रयत्न करता. तें ज्ञान कोणा मुखांतर घेवपाक म्हळ्यार तें ज्ञान गुरू मुखांतर आमी घेवपा पडटा. आनी तें ज्ञान परिपक्व आसतलें. सो भगवंता मुखांतर कसले एक संबंध देवान दाखोवन दिले पळय तें घट्ट संबंध आमगे. आज उदाहरण जर घेतल्यार हें परत संबंध आमी क्रिएट केले न्ही. ते देवान एक संबंध करून दिले आमकां परत. तशें पळयलें देवान तुमकां मस्त उपकार केला. एक गुरू प्राप्त करून दिला. सत्संग प्राप्त करून दिला. देवाला सेव करचे योग दिला आमकां. मनुष्य जन्म दिले. हाजे भायर कसलें दिलें ना सांगा तुमी. बट भायर गेले नंतर येता उडकास. भायर गेले खंय जाता तापत्र नाशिल्लें हें परत येता. फिलींग ऑफ इनसेक्युरिटी. तर देवाला आशिल्लें तेन्ना इनसेक्युरिटी फिलींग उरनाय. देवार विश्वास आसलेली इनसेक्युरिटी फिलींग येवं न्ही. कित्याक तुमकां दुसऱ्यांक कांय जालें ना तें तुमकां जायना न्ही तें. ताका जालें तुमकां जाता. तो मरता तुमी मरतात. आनी भंय कशेलें. ताका रोग आसा आमकां रोग आसा भंय कशेलें ताका. तुमकां एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जालें कांय जालें ना. ताका जालें तुमकां जाता. तशें तुमी खंयच्या सिच्युएशनार तुमी अधीर म्हणटा न्ही धैर्य काण घेवन. सो आदी देवालें एक कसलो संबंध आसता पळय म्हळ्यार आमकां तें घालन दिलें ताणें. तें आमकां एक सांगतो आनंद पावता आमी. देवान एक कसो एक आमकां योग दिला पळय. कसलें एक बंधन घालन दिलें आमकां. तशें पळय फॉर्च्युनेट न्ही आमी. तसलें एक मेळका असलें एक मेळका. आमकां तसले गुरू मेळका. कित्याक कुटुंबान जल्मा येवका. आनी खंय तरी जाल्यार गती कशें आशिल्लें आमगेलें तें विचार करात तुमी. सो देवान घाल्लें कसलें एक संबंध आशिल्लें तें परफेक्ट. आनी बाकी पुरा संबंध आसा पळय दुखकारक संबंध आमगेले. आदी तुमी एक सिंपल एक घेया. वेर यू आर मोर कम्फर्टेबल इन दीस ग्रुप आर आउटसायड. सही की न्ही. अर्थ कसो लागलो. केन्ना तुमी म्हणटात हें आमगेलें हांगा आमकां कसलें एक सुख समाधान संतोश आसा. ते भायर लोकांक ना. भायर लोक बट तुमकां करका पडटा प्रपंचांत. हे संबंध कोण तुमी केले न्ही.
तुम्ही सिलेक्ट करून आयले न्ही ते तुमकां बरयलें हांगा ते बरयलें म्हण तुमकां देवान तें दिलें. सो दॅरफॉर तुमकां कशें जाता म्हळ्यार ह्या संबंधांत तुमकां जास्त आनंद मेळटा. यू फील मोर सेक्युअर्ड. समाधान आसा सॅटिस्फॅक्शन आसा तें भायर आमकां मेळना. तें बरें कॅज्युअल जाता कशें आसा बरें आसा कळना तें खावची जेवची पुरतें तें जाता. सो आमी कर्म करताना कृष्णान म्हळें प्रत्येक कर्म तुमी करताना विचार करून करा. बंधनकारक कर्म करनाकाची आनी हांगा घेव तशें करनाकाची. कर्म कशें करा म्हळ्यार आनी त्यान वच्चे कर्म करा म्हण हांगा घट्टी जाव तशें कर्म करनाकाची आनी आत्मशुद्धी खातीर कर्म करता म्हणटा. खंयचे खातीर? आत्मशुद्धी खातीर. येदोळ आमी तें रेफर केलें आनी तें देहशुद्धी, मनशुद्धी आनी आत्मशुद्धी. तुमी आतां कशें करता म्हळ्यार प्युरिफिकेशन ऑफ द सोल. ताजे खातीर तुमी आतां करता आसा पळय हें करेक्ट आसा की देवाला सेव हें परत कितें अनेक प्रकार करतात तुमी. आनी हें कशें करता म्हळ्यार अनेक लक्षांत दवरा. हांव कशें करता म्हळ्यार पुरा दृश्टीन हांव सेव केलें गुरुजीले आसतना. पर्टिक्युलर एक मार्ग घेतिल्लो ना. खंयचे खंयचे ऑपॉर्च्युनिटी आसा पळय त्या प्रकार हांव सेव करता गेलो. ती तसल बुद्धी देवान दिवका ते गुरुवान दिवका. आमी केल्लो म्हणून प्रश्न ना हांगा. ताणें करून घेतलो म्हणटा. आमी करचें न्हय तें. ताणें एनर्जी दिली, ताणें ती बुद्धी दिली. ती देवान बुद्धी गुरून बुद्धी दिली हांव करचें कशें नाशिल्लें. ती बुद्धी घालना देवान. सद्या आमकां देवान एक बरें एक वाट दाखोवन दिली. म्हूण ताका म्हणटा ती ह्या शरिरांत तुमी जर घेतल्यार एक पॉयंट आसा वेरी स्ट्रॉंग पॉयंट तें हें खंयचें हें हें कशें करता म्हळ्यार कंटिन्युअस थिंक करता उरता. करता की ना तुमी? करता न्ही. आतां एक ब्रॉडली एक तुमी एक एनालिसीस करा. सेल्फ एनालिसीस म्हणटा आमी. 24 hours पर डे कितले तास न्हिदताचे 6 to 8 घेवं अशें घे कडने एवरेज 16 hours मेळटा तुमकां. 16 hours सांगतो तुमी खंयचे खंयचे प्रकार आलोचन करतात. और पॉझिटिव्हली 16 hours सांगतो देवाल कितले देवाल विशीं तुमी कितले आलोचन केलें कितले टायम. एक रफ आउट ऑफ 16 hours अशें म्हळ्यार तुमकां थॉट्स येता न्ही. तें थॉट येता हें थॉट येता आनी येता तें आयलें तशें आनी एक कडेन व्हरता. एक थॉट म्हणून तें दाडो ब्लँक आसल्या बरें तें कळ्ळें. तें स्प्रेड जावचें दिवं न्ही तें थॉट. हांव कशें करता परत फ्रँकली सांगता तुमकां थोडे शटअप म्हणटा आशिल्लो. म्हळ्यार प्रॅक्टिकल हांव सांगता तुमकां असो विचार तें शटअप म्हणटा आशिल्लो. आतां तुमकां ते कितले थॉट्स येतात ते म्हळ्यार डायरेक्टली स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन डबल कितले तुमी आउट ऑफ 18 hours कितले उडोवक आसा की कितलें चिंतन करतात. कितलें कितलें आं कितलें नाही नाका अशें जनरल हें नॉट पर्टिक्युलर कडे जनरल एनालिसीस. सकाळी वॉक करता 45 minutes. ते नांव देवाचं स्तोत्र सांगता. ओके ओके. फूल घालता फूल घालता आनी हांव सांगता आसता. ओके जालें आतां हें जालें फूल घालता वॉकिंग जालें. रेस्ट ऑफ द टायम मागीर कशें येता न्ही हांव जालें ओके. आतां मागीर कशें जाता गोश्ट आमकां हेच थॉट येता आमगेल्या हेल्था बद्दल तागेल्या हेल्था बद्दल आनी कसं कितें कसं परत विचार येता आनी ते वन लीड्स टू अनदर थॉट. हें एक विशियस सर्कल म्हणटा आमी तें म्हणटा स्प्रेड जाता वता. जावचें कशें ना आमगेलें इमॅजिनेशन कल्पना करून घेवन वचप न्ही. अशें जाता की कितें तशें जाता कितें ताणें अशें केलें कशें फक्त करतलें की कितें जालें जाल्यार कसं करता कसं नाही जालें ना न्ही कशें म्हळ्यार पळया हें विचार सरणींत कशें पडला की म्हळ्यार नथींग इज हॅपन आनी जावचें तें कशें करचें ना खंय करचें आतां तुमगेलें कशें म्हणून कशें करता आनी तशें फेस केलें जालें तें एज इट इज वॉट एवर कम्स यू फेस इट न्ही. तें कांय करचें ना ताका. म्हणून हांव म्हणचें कशें की म्हळ्यार तुमी आतां हांव म्हणटा शटअप म्हणटा तशें म्हणून केन्ना तुमी आतां सकाळीं केलें न्ही एवरी थॉट आसा न्ही ते विचार करा हांव खंयचे विचार करता आसा म्हूण कळ्ळें. सोड सोडत तें सडन तुमी डायवर्ट करता डिवेशन करता. हें सुलभ उपाय तुमकां. प्रत्येक तुमी हें करतना विचार करचे आनी खंयचें एक टॉपीक आसा न्ही ताजे बद्दल मस्त वचनाका तुमी. आतां एक उदाहरण जर घेतलेलें पयशाचो कसं करता म्हण थंय घेवचें की हांगा घेवचें की आनी कसं घेवचें की 3 तास सांगतो गेले
तें पेपर वाचलें हें पेपर वाचलें आनी कसं म्हणून खंयच्या गिलिशान घेवन ते घालता ते फोंड आनी देवाल भक्त कोण आसा तो 1% 2% घेवन बसना तो खंय मेळ्ळा पुरो म्हणून करते तें जावन अशें तागेलें जिवन वतलें. आतां हाजी आलोचने प्रमाण तुमकां कर्म जाता. यू आर वॉट यू थिंक, यू आर वॉट यू थिंक वय की न्ही. आनी कशें विचार करता तशें कर्म जाता. कशें कर्म करता तशें फळ मेळटा. सो आमी ते विचार केले म्हणून ते कर्म केले म्हणून अंत पडले. सो नेक्स्ट तुमी ते मिस्टेक करनाका त्यात. आतां कशें कर्म करता की म्हळ्यार ते आलोचन करा तुमी की असं कर्म करणे म्हणून आनी आमकां अटॅचमेंट वाडचें कर्म नाका, ट्रॅप देंवचें कर्म नाका, असल दृश्टीन तुमी कर्म करता. सो आतां उदाहरण जर घेतल्यार हांव सुद्दां आलोचन करता. म्हाका केन्ना त्या पयशाचें हागेलें तागेलें कसं उडगाचें कॅज्युअल चिंतलेंच 1 मिनीट. नेक्स्ट कशें जालें की म्हळ्यार तें कशें करचें हें कशें करचें आनी कशें करता हें चिंतचें हें खंय केन्ना म्हाका येना. अदर्स म्हाका कन्सर्न ना म्हूण ना, कन्सर्न आसा बट तितल्या मोमेंटाक 24 hours तुमगेर म्हाका तें येना, ते क्षणीक तें येता. म्हण तुमी आलोचन करतना हें लक्षांत दवरा. म्हण आमगेलें आतां कंडिशन कशें जालां की म्हळ्यार हें कळ्ळें तुमकां. हें पळय कशें रिलेशन आसा थॉट थिंकींग प्रोसेस कर्म एंड फल. सो म्हाका कशें केलें म्हण तुमी अशें जालें न्ही आमगेलें मुखार तें रिपीट जावं मुखार आमगे लागीं हें रिपीट जावं न्ही. सो म्हाका असल विचार केलो म्हणून तशें कर्म केलें आमी तें कर्म केलें म्हणून आमगेली परिस्थिती. सो मुखार तें करनाकाची म्हणटा कशें म्हणटा आसाची बांयक नदीला बसून आमी ताणें येयलें ताका कळ्ळें आनी तो तडपडता आसता. देवा लागीं बसलेच आमी आनी जाल्यार तिका तडपडता आसता म्हळ्यार देवा वयर आमकां विश्वास ना. आनी एक उदाहरण दिलें ताणें इतलें पुरो आयदनां भरून आसा काय शीत रांदे पुरो जाल्यार तिका तो तडपडता आसा. भुकेन आसा कसो लायक म्हळ्यार ताका तें कशी घेवका म्हणून कळना म्हणून देवा लागीं बसून आसतो देव कशें प्राप्त करता म्हणून ताका कळना. इन शॉर्ट हें आनंद आनी कसं देव तुमगेलें आसा तुमी सोदता आसा भायर खंय आसता तुमगेले भितर आसा ते भायर सोदता म्हणना. सो फायनली तुमी कसं करता की म्हळ्यार सर्व कडेन एकूच पळोवता तुमी तो देव आसा पळय सर्वान तो एकूच देव पळय तुमी आनी कोणाक निंदन करनाकात तुमी. तेन्ना कसं जाता म्हळ्यार देव तुमगे लागीं घेता आनी तुमकां तें पुरा अनुकूल जावन अशें करता. सो सुदामाजी कृष्ण परमात्माक मेळटाक भायर सरला. हाजे अर्थ ताका भक्ती ना म्हूण ना. दूर आसलो की लागेलोच तो, लागीं आसलो की देव आमगेलोच तो वैकुंठ आसलो की आमगेलोच तो, हृदयांत आसलो की आमगेलोच. आनी सुदाम इतलो पुरा पॉवर्टी इतलो पुरो दुर्बळ घरांत खाण जेवणाक कसलें ना जालें की कृष्णा विसरलो ना तो. तागेलें स्तुती करचें केन्ना सत्संग करता आशिल्लो केन्ना. आतां तसोच स्थितीर कोण सत्संग करता की घरांत जेवण ना. तुकाराम संत तुकारामान तेच न्ही घरांत कसलें ना ताका तें लक्षाक ना घरा कसलें आसा तेन्ना बायल खंय खंय वचून घेवन येता धुव आनी चडोवन पुरो आसा न्ही बाब तेणी कसं करता. हाका पांडुरंग वय तिका खंयचे तिका चडोवन दिसता. सात सुदामाक बायल सांगता आसा तो ज्ञानी मनुश्य हें प्रारब्ध मगेलें म्हणटा तो देव कसं करता मगेलें प्रारब्धाक हांव भोगता भंय न्ही तें बघून काडूं तें म्हणून तागेलें तें तत्वज्ञान कोणाय सुदामालें. जितेंद्र तो महाज्ञानी विशेष सुखान विरक्त म्हळ्यार वैराग्य प्राप्त जालें ताका. संग्रह बुद्धी ना ताका वट कर काय करका म्हणून कसलें ना कोणालें मागतलें न्ही कसलें मेळटा तांचो संतुश्ट आसता. आनी तागेलें पुला वस्त्र पुला पिंदील ताका कुचेल म्हणटा कारण तें पिंदील वस्त्र घालून बसता. कितले एक पडी बी कितले दिवसान तेंच वापरता आसा आमकां वर्सा 7-8 आसलें की पावना म्हण आमी पडटा पळय हें लग्जरियस तुमी कसं अध्यात्म करतात. खाली तें सांगता इतलें न्ही खाली पुस्तक वाचून पुला हें केलें म्हण अध्यात्म जायना प्रॅक्टीस करता. आनी एक्चुअली हांवें प्रॅक्टीस केलें कोण सुदामान तर कृष्ण शिवाय कसलें नाका.
जाल्यार ह्या वाटेन जेवण खाण अशें फुलां चडून अशें सुकळे म्हणटाले, फुलां क्रश जाल्याची दारिद्र्य तोंडार दिसून येता. दरिद्राची एक मूर्ती, गरिबीची एक मूर्ती म्हणून चेडवां पळयल्यार कळटा हे दुर्बळ म्हणून. तसली एक परिस्थिती. आनी दिपावळी परब आयले. परब म्हणून ते फुलां आसना पाप. इतलो आमी सांज चेडूं वचून आमी करता आशिल्ले. परब आयली कशें करचें तें करचें, हें हाडचें तें हाडचें म्हणून. चेडूं पळयता न्ही शेजारी लोकांक दिपावळी नवं वस्त्र हाडचें पळय, हांगेलो वस्त्र चड देवळांक हांकां गत ना. आतां भायर मात्र येता कोणें सहन करचें आपसूक तें सहन करचें येना तें. तेन्ना ते म्हणटा पळया तुका जाल्यार तुगे मनांत ना हांव मागना म्हणून गुत आसता तिका. जाल्यार कशें जाता सहन जायना ती परिस्थिती. ते कोणें फेस केलें तांकां मात हें अंडरस्टँड जाता. तेन्ना ते म्हणटा ते ब्राह्मणोत्तमा लक्ष्मीपती कृष्ण परमात्मा तुगेलो दोस्त बालमित्र तूं तागेलो वयर वयर उडगास काडटा. तो केन्ना द्वारकाधीश शरणागत रक्षक ब्राह्मण प्रिय ब्राह्मणाल भक्त तो औदार्याचें एक रूप तें तागेलें तूं कसलें वचना. सर्व लोकांक तो पोसतालो तागेलें तूं कसलें वचना म्हूण. आनी पळय मागणें म्हणून म्हाका गुर्त आसा जाल्यार आमी एक संवसारीक लोक कुटुंब आसता आमी. जेवण ना अशें कितले दिवस गेले आमगे लागीं दिपावळी परब लागीं येता आसा आनी तुमी वचून एक मागत तागेलें कसलें तरी दितात. कितलो म्हणून मागता म्हणून कसलें तरी मागत तागेलें. ताका मागचें मन ना. म्हाका आनी तूं एक सांगता तुमकां कशें म्हणाली ताणें कशें पॉझिटिव्हली घेतलें पळया. तो मागच्या म्हूण रेडी जालो ना, म्हाका कृष्णाक मेळचो एक योग मेळ म्हूण हांव तशें करता आशिल्लो केन्ना सादेलो मार्ग आसतना. एवरी कसलें एक ओकेजन आसा एक ऑपॉर्च्युनिटी म्हूण की गुरुल्या वचच्याक मार्दोळा वचच्याक त्या दृश्टीन हांव घेता आशिल्लो. आतां थोडो लोक कशें करता सकाळ वचून आयले आनी कसलो म्हण हांव तशें केलें नाशिल्लो. यू विल नॉट बिलीव एक दिवस हांव 3-4 वेळ गुरू गेल्लो आसा. तांचे एक निमित्तान कळ्ळें एक चान्स मेळ्ळें. सो हाणें कशें केलें की म्हळ्यार म्हाका एक आतां अवकाश मेळ्ळा. कृष्णाचो उडगास ना म्हूण उडगास आसा आनी तो कृष्ण परमात्मा अशें म्हळ्यार ताकाच दिवन सोडचो काय तो तागेल्या भक्ताक म्हणटा स्वताच अर्पण करून दिता. हें परत ताका गोत आसा. आनी प्रापंचीक ऐश्वर्य दिनाशिवत्व तो तो स्वयं ताका दिता आनी हांव मागीर दिनाशिवत्व अशी ती तागेले सांगता कोणाक सुदामाक तुमी थोडे कसं तरी घेवन आया. तो भक्तप्रिय. आतां सुदाम ते पयशे थंय उरो हें म्हगेलें प्रारब्ध म्हाका एक चान्स बायलेन दिला सर कित्याक म्हळ्यार कृष्णाक मेळ्ळें तो. असाच गोश्टी विचार केला ताणें जिवनांत म्हाका एक व्हड लॉटरी लागली कृष्णा मेळची तें लॉटरी देवाचें दर्शनच पळय ती व्हड लॉटरी आमकां तर दिवची लॉटरी न्ही. तशें मुखार वता आनी म्हणटा हे कल्याणी मस्त दिवसान कृष्णान वता देव म्हण आमगेले आमकां कशें म्हणटा की म्हळ्यार पेशंटा मेळटा खंय तरी व्हरकाक देवस्थाना वताना खंय तरी व्हरका गुरुल्या वताना खंय तरी व्हरका अशें परत सांगिल्लें आसा. आतां द्वारकाधीश म्हणून गोत आसा देव म्हणून गोत आसा खाल्या हातान कशें वता प्रश्न येता रायट. तेन्ना तो म्हणटा कृष्णाक मेळचा वता हांव कशें वचचें म्हूण खंय तरी ताका दिवच्या योग्य आशिल्लें योग्याचेर कसलो आसा गेला आतां तागेले अंतस्तकांत आमी देव खाली कृष्णाले अंतस्त कशें आसा पळय कसं तरी आसा कसं आसा गेला ती वता हांगा थंय पळय मागून गोत आशिल्लो आमकां तें फोव घेवन येता. हांगा चेडूं कसं करता की म्हळ्यार आमान तांकां हाडलें म्हूण
ती परिस्थिती कशाच पडे कृष्णा म्हणून सांगत ना हे अवसून आम काढलं म्हणून कळलं रे हात मोकार करतायचे मग ते आवाज म्हणता ना कृष्णात नंतर चढ म्हणता बोल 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 बरं ते फो वर्षात वस्त्रपणे असं गेले ते पिंडीत बसलं बातमी भेटतात आणि वचा बालकाक बाहेर सरला कृष्ण मागीर अशी ताका मना विचार येता कृष्ण म्हाका वळखतल की म्हूण तो खंय हांव खंय म्हाका लागीं करतलो येता म्हूण हे विचार येतात होता नंतर एकच ताका कृष्ण कृष्ण इतले कृष्णाला दर्शन जातलं म्हाका त्या दृश्टीन तो वता द्वारकाक पावला थंय तेन्ना कृष्णाला अंत कशें म्हळ्यार ब्राह्मणाक एनी टायम एंट्री इतर ब्राह्मण आसात तांगे लोटो वता तांकां मेळटा आनी ब्राह्मणाक सांग सीदो भितर वता आनी तांचो डिफरंट वर्सन आसा कोण म्हणटा ताका भायर लाबयलें तें परत आमकां तें इम्पॉर्टंट न्हय आनी तो वता वता अशें परत वता नंतर रुक्मिणी उठून बसयला आसता धूरच्यान पळयता ताका सुदामाक धूरच्यान पळयता बसयला आसता एकदम जंप करता धांवन वचून ते मागीर ताका हें परत पडटा वस्त्र पडटा हें पडटा कसं परत हें पळय रिलेशन कशें आसा पळय धांवता तागेले हात धरून घेता आतां तागेलें रूप वस्त्र पळयल्यार कोणी लागीं वचनाय सुदामाक म्हण प्रेमांत कसं येना हांगा ताका आत्मीय रिलेशन म्हणटात सुदामाक दैहीक प्रेम न्हय तागेलें तागेलें कशें म्हणटा परमात्मा तो द्वारकाधीश त्या दृश्टीन तो थंय गेला सो आतां थंय वचनाचे ताका ब्रह्मानंदांत बुडल्या बरें जालें कसलें मेळना कसलें मेळना त्या वातावरणांत कसलें एक आनंद सुख शांत आसा पळय तशें दिसलें आनी तो कृष्ण परमात्मा तागेल्या धांवन येता हाण वचचें न्हय तोच उठून धांवन आयला दूरच्यान पळोवन मनशा वयल्यान देंवता आनी येता आनी कृष्णाक गळ उदाय आतां उदा कोण येवं कशेलें सुदामा पळय खंयचे एक प्रकार रिलेशन पळय हाका कसलें एक हें आसा की पळय ताका वॅल्यू आसा की पयशे आसा की कसलें आसा की पळय तागेलें तशें कोमल दोळ्यांतल्यान उदाय येता कृष्णालें म्हगेलो बालमित्र म्हाका मेळचें आयला आनी ताका लागीं बसून घेता हाण घेवन हात धरून घेता लागीं बसयता कृष्णान तागेले पिठा वयर बसयता तो ताका आनी हो सकयल बसता आतां पळय तो खंय आनी हो खंय म्हळ्यार ह्या स्टँडर्ड जर पळयल्यार पुरा पुजा सामग्री हाडटा ताका बसकर येता देवाक कशी पूजा करता पळय ब्राह्मण न्हय तो तागेले पांय धुता त्या चरणोदक माथ्यार घालून घेता आतां कृष्णाले पुरा आमी घालून घेतात ऑन द कॉन्ट्ररी हांगा कशें जाता म्हळ्यार सुदामाल तो चरणोदक तो माथ्यार घालून घेता पाद पुजा करून घेवन मागीर ताका चरणाक चंदन अगरो केसरी पुरा नैवेद्य समर्पण करता ताका आरती करता आज करून घेवन ताका हात धरून घेवन आनंदान ताका गोदान करता तांबूल दक्षिण परत ताका दिता आनी म्हणटा इतले दिवस खंय आशिल्लो तूं म्हणजे पळय तुका म्हगेलो उडगास आयला की कृष्ण म्हणटा आसा इतले दिवस तूं खंय आशिल्लो म्हगेलो उडगास आयलो ना की तुका म्हण आनंदान ताका तूं आयिल्लें बरें जालें सुदामा म्हणटा आतां तागेलें वस्त्र पळयल्यार फटके वस्त्र म्हणटा पिंदिल्लें काळे काळे ते पंजी तां पळयना शरिरान तूं शरीर पळय दुर्बल आसा कसलें ना खाली नर्स परत दिसता हाड चालू म्हणटा न्ही कसलें जेवण ना न्ही मांस खंड रगत कशें जाता फूड घेतलें मात्र न्ही
कसं ना सांगायला लागी पोला हे पडलेला फू मारला पडता त्यानं म्हणे शरीर असायला लागी आणि दिसा का ते वस्त्र पुरा काढून घालण्यातलं शरीर मलिनशे दिसता पळकशे दिस नाही ते तसेच दिसतं असा झालं की तवून बसत आणि रुक्मिणीचा का वारे करतो किंवा कृष्णाने एक्सेप्ट केलं नाही ताका कृष्णाने एक्सेप्ट केलं ते केक कळत दिसतंय कसं म्हणा गेलं म्हणजे कोळे कितना वायकल कळणे ನಾನು ಹೇಳಿದ तो फोवास पडे तो फो तो मुगू फोवास इल्केंत बुगट ಅದು थोडं करून घेतला घरांना उपयोग नाही दिला नाही नान तसं कोण की फो दिला ताका ते असो ताका चामर पुरा हें करता असा आणि कृष्ण परमात्मा कुचेर ब्राह्मणाला सेव करता असा हाण तागेला सेव करता मी तो हागेला सेव करता असला ते बायल पुरा सपळ्यांत पुरांतो सेवेक पुरा कृष्णाक खंय समना म्हण लागतात त्यांनी हाका थंय बसोंक घेतलें पिठाव हागेल आसन सोडली न्हय तागेले पाद पूज तागेले वस्त्र जर पळयले आली तर म्हणटा ते दरिद्राला पूज करता असं म्हण दरिद्र निर्धनी निंदनीय निकृष्ट मनुष्य पळयल्यार व्यक्तीच दिसणे आनी तागेले पांय बेगीन हें करचें न्हय निकृश्ट आसा आनी हो भिक्षुक भीक मागताले पुरो हाणांक पिठा बसून तागेले सेव करता आसा मागीर म्हणटा त्यो खंयचे पुण्यवंत आसतलो म्हणून आमी अशें दक्ष समलें कोण बसला पळय हांगा कृष्णान बसयले खंयचे जन्मा पुण्य कित्या गेलें सोदल्या कृष्ण परमात्मा तागेले सेव करता आमी पयलीं हागेले सेव करता ती आनी हो तागेले कृष्ण तागेले सेव करता म्हणजे कितलो व्हड आसतलो अशें म्हण आनी साक्षात लक्ष्मी सोण घेवन ब्राह्मणा लागीं स्वता येवन हें करता आसा म्हण आनी त्या कालिंगान केलें बाबाक बलरामा कालिंगान केलें तशें करता आसता कसलो म्हण तांकां कळ्ळें हें कसं गणिता बाबा तांकां परिचय ना कृष्ण बालमित्र म्हण सुखमहर्षी म्हणटा परीक्षित राजा कृष्ण परमात्मान अशें ब्राह्मणाले हात धरून घेवन ते बाल्याच्या तांगेले पुरा घटना आसा पळय नेमकं हें करता आसा ती आनी पुरा हें म्हणटा न्ही आमी सान आसतना तशें केलें पुरा आमगेलेच पळय तशें आता कृष्ण परमात्मा म्हणटा सुदामाक हे धर्मज्ञ ब्राह्मण सुदामा गुरुदक्षिणे समर्पण करून गुरुकुलांत आयले नंतर तुका योग्य आशिल्ले बायलें लग्न जालां खंय न्ही तुका अनुरूप आशिल्ले भार्या म्हणटा ती जालां न्ही वाडलीक जावन विवाहीत जावन गृहस्थ धर्म आसून प्रायश तुगेलें मन विशयभोगान तो आसक्त जायना अशें दिसता लग्न जावन तूं अनेक मध्ये आसता तुमी आयकलां आसतलें एक बायल मनशाक हाका कोणचेच दिता सुदामान ते कडेन एक बायल मनश कशी सांगता तिका ते तुळशी पूजा करून भायर कोण येता पळय ताका लग्न देंवचें म्हूण तुळशी पूजा करून सुदामा आयलो देवाला पळय कसं म्हणटा न्ही सो म्हाका तेचो भाटक जावचें पडलें कित्याक तुवें पुजा केली तशें हें तशें आशिल्लें सांगिल्लें आशिल्लें ताका तुका तुळशी पुजा करून कोण येता पळय तेन्ना त्या समाप्ती कोण येता जाल्यार वटेसून व्हडलें करून घेवं काम तेन्ना सुदामा सो कृष्ण म्हणटा आसा तूं व्हडलीक पुराय जावंक न्हू आराम आसता बायल वटूंक आनी तूं विशयभोगान तूं आसक्त ना तुका धनकनकादी प्रीत ना म्हणून म्हाका गुत आसा निरपेक्ष निर्मोही हेजो मेळ्ळें पळय तें पळय क्वॉलिटीज तुगेले आसा तें पळय म्हाका गुत आसा हे सुदामा त्या प्रपंचान तूं माया निर्मित कसं विशय सूख आसा पळय तें दूर करून घेवन विशय वासना किंचित तुगेल्या मनांत येना अशी लोकसंग्रह कर्म करता पळय मस्त लोक आसाची ते ब्राह्मण श्रेष्ठ आमी दोगोलक गुरुकुलांत अभ्यास केले आमी पळय बालमित्र गुरुकुलांत तूं तें प्रौढ आसाची तुका तें आमगेलें जिवन तेन्नाचें आमी कसं उलोवंक येता तशें म्हणून खरोखर सांगता म्हळ्यार गुरुकुलांत तूं द्विजाक तांकां कसं बसयलें ज्ञान आसा पळय तें
ताजे मुखांतर ताणें अज्ञान पार करतले आमकां. हे मित्रा, हे प्रपंचान तो शरीर कारण आशिल्लें, आमकां शरीर कारण आशिल्लें. जन्मदाता बापय प्रथम गुरू, थोडोक मात्र प्रथम गुरू म्हणटा त्या सोबत न्ही. मागीर उपनयन जाले नंतर संस्कार कोण दिता पळय, शिक्षण दिता तो दुसरा गुरू. सो बापय वंदनीय, मुंज केल्लो तोय वंदनीय, शिक्षण दिल्लो. तदनंतर ज्ञानोपदेश दिवन कोण परमात्मा साक्षात्कार करयता तो परमात्मा स्वरूपच तो देव आनी तो देव वेगळे न्हय. हे पर गुरू जाले, बट कॅटेगरी सांगतो. आनी खंय साक्षात दिता कोण दिता तुमकां जिवनांत तो परमगुरू, तो परमात्मा स्वरूपी. अशें हांगा वर्णाश्रमांत संबंध आशिल्ले 3 गुरू आसात आमकां. एक तो बापय जन्मदाता, सेकंड मुंज केल्लो, उपदेश केल्लो, थर्ड आमकां ज्ञान दिल्लो, मागीर इक्वलंट तो. तशें प्रपंचांत 3 गुरू आसात ती. ते प्रियसका सुदामा गुरू स्वरुपांत तूं साक्षात हांवूच गुरू आसना, हांवूच गुरू आसा. हे प्रपंचाचे वर्णाश्रमी तांकां सद्गुरू उपदेश खंयच्या प्रकार आयसनाचे भवसागर पार करताक स्वार्थ आनी परमार्थ हे 2 प्रकार लोक आसात ते. मित्रा, हांव समस्त प्राणी द्रव्यान तंत्रयामी रुपान आत्मजनपरा काम करता आसा. सद्गुरू सेवा सुश्रेशन हांव संतुश्ट जाता. मागीर करता म्हणून तुमी गुरू सेवा केला पुरो, गुरू भक्ती केला पुरो, ती भक्ती म्हाका पावता. सो कृष्ण परमात्मा म्हणटा हे सुदामा, मागीर तूं येवका म्हूण ना, तुका कोण गुरू आसा पळय तें केलें म्हाका पावता. तें ग्रहस्थ धर्माचो पंचमहायज्ञ कोण ग्रहस्थ आश्रमी करता, ब्रह्मचारी धर्माचो वेदाध्ययनाचो ब्रह्मचारी तें हें सांगिल्लें ना, खंयचें पंचकर्म सांगिल्लें, पंचयज्ञ न्हय, ब्रह्मचारीक वेद अध्ययन. वानप्रस्थ कोण आसा तांकां धर्मान तपस, संन्यासी लोकांक विरक्ती, हाज्यान म्हाका तृप्ती जायना, म्हाका तृप्ती जाता गुरू सेवेन. तो खंयचे मनुश्य गुरू सेव करता तेन्ना गुरूले शुश्रूश करता, गुरू जर संतुश्ट जाला हांव संतुश्ट जाता. पूण तुमी कशें करता काय म्हणाली, गुरू बगेच तुमी हें करा. ते ब्राह्मण वचमा पण गुरुकुल आशिल्लें तेन्ना एक प्रसंग तुका बुडगा आसास की हें कशें आसा म्हळ्यार तूं खंय येता पळय, कृष्णाले चाले कशें आसा पळय, तो खंय कशें हाडटा पळय ताका. तें ताका कसलें हें प्रॉब्लम जालें म्हणून, हे प्रॉब्लम कसलें जालें म्हणून ताका बुडगा आसा म्हळ्यार कशें तुका थंय मनशान थोडं कर्म करता पळय तर मस्त ताका म्हारग पडटा तें. ताणें तागेलें चूक ना, कृष्ण परमात्मा म्हणटा गोतना न्ही, कोच असलें करनाशिल्लो तो. कारण कितें जालें म्हणून आमकां कशें जाता, गोत्रासन करचें मिस्टेक वेगळें, नोईंगली आनी अननोईंगली म्हणटा ती, आनी गोतनाशिल्लें करचें वेगळें जाता. अननोईंगली केल्लें खंय तरी माप आसा, बट नोईंगली केल्लें ताका माप ना. तुका तें उडको आसास की म्हणटा जावका म्हण कोण तेंचो म्हणटा आमी ल्हान आसतना आमकां तेन्ना हांगा सौदा म्हणटा ना लाकूड, तेन्ना संविधा म्हण येता. पयलीं कशें आशिल्लें गुरुकुलांत तो डेली होम पळय जाता आशिल्लें, ताका ते होमाक समीत आसता पळय ते पयलीं हाडून हाडटा कोण विद्यार्थी. तितलें न्ही, पयलीं सिस्टम कशें गुरुकुलांत म्हळ्यार पुरा तेन्ना आश्रम क्लीन करचें, कृशी करचें, पुरा शिक्षण मेळटा आशिल्लें, गोपालन, दूद काडचें पुरा. आदी तशें न्ही. आज पुरा कशें म्हळ्यार सकाळीं टिफिन आपोवका स्टुडंटाक कडे टिफिन रेडी आसा म्हणून जेवण जाता जेवणा रेडी बेल्ल मारतात कडे आनी करचें कशें ना, खावचें जेवचें पडलंग मारचें. हें आयचें गुरुकुल सिस्टम. पयलीं तशें नाशिल्लें. एवरीथींग दे हॅव टू डू, एवरीथींग दे हॅव टू कलेक्ट. म्हळ्यार लाकूड जालें थंय हाडका, कृशी करता, गायची सेव करता, गोपालन करता, हें पुरो आशिल्लें. म्हणून एक दीस कशें करता म्हळ्यार शिश्यांक गुरुपत्नी सांगता की तुमी समिधा घेवन या म्हणून वचून पुरो वता. आनी पुरो वताना कृष्ण मुखार गेलो, बलराम गेलो, तो पुरो गेलो. मागीर सुदामाले थोडे चेडूं दिता आनी कृष्णाक दिता. देवाले प्लेन की कोणाक वचना, तिका तशें ताका एक टेस्ट करता.
आनी ते म्हणटा मध्य भूक जर जाल्यार हें कृष्णा दी तूं हागेलें म्हणटा वेगळो आनी तागेलें म्हणटा वेगळो अशें दिवन तांकां पळयता. आनी कृष्ण म्हणटा हें तो कुडको आसा की म्हूण. तेन्ना आमी एक जंगलांत गेले आनी पावस आशिल्ले निमित्त गुडगो मिंच पुरा कळ्ळी सूर जालो. सूर्य अस्त जाला पुरा कडेन काळोख पुरा इतलो पावस आयलो पुरा कडेन उदक भरून गेलें. जागो दिसना आमकां. एक प्रळय जाल्या वयर जालें. आनी वयर सायक्लोन बिरगाळी म्हणटा न्ही तेन्ना पुरो लोकांक पीड जाली त्रास जालो. हातांत धरून घेवन आमी भंयान हांगा थंय पुरा भोंवता आशिल्ले. रात्री वेळार आमी आश्रमांत येवचें जालें ना आमकां. खंय येवचें आशिल्लें म्हाका उदक पुरो भरलें आनी पुरो जालें आश्रमांत आमकां येवचें जालें ना. रात्री वेळार संदीपनी मनीक आतां आयिल्लो म्हण एक हेच्यान सूर जालें आनी सुर्योदयात आमकां सोदून घेवन आयला. गुरू चरित्रांत सुद्दां येता पळय शिश्य जन्यान जालें तागेलें चेडूं न्ही ती गुरुकुलांत हाका टेन्शन जालें खंय गेले आमगे शिश्य म्हणून. गुरू सोदून घेता आसा सांदीपनी मनी हांगा भंयान आनी तो सांगता आश्चर्य हें चेडूं मानू म्हगेले खातीर तुमी शब्द हाडचे खातीर म्हळ्यार समी दाखय मस्त कश्ट काडले. सर्वांक प्रथम तांगेलें शरीर प्रिय थंय तांगेलें शरीर तांकां प्रिय न्ही पयलें मागीर नकलेलें परत तागेलें पळोवन घेता. सर्वांक तांगेलें शरीर प्रिय जाल्यार तुमी तें कसलें लेखनासी गुरुसेवा म्हणून घेवन तुमी हांगा आयलेची तांकां तत्पर जाले तुमी सत्शिश्यांक विशुद्ध भाव नेन सर्व समस्त शरीर सुद्धा गुरूक अर्पण करतात तांकां. सर्वच गुरूक अर्पण करतात तांकां. ते कोणाक तसले शिश्य आसले मात्र शरीर परवना तांकां पयशा परवना फाल्ले म्हणून कसं परवना कोण कसं म्हणटा परवना. सदचित कसं म्हळ्यार सर्व समर्पण भावान ताणें गुरुसेवा करताची आनी गुरू ऋणान ताणें मुक्त जावंक आमी तें जायना. गुरू ऋण आसलें म्हणजे मात्र आमी देव ऋण अवसर ऋण परस पळय तें मुक्त जावचो साध्यच ना. हे दीस शिरोमणी संदीपनी म्हणटा ती तुमगेल्या विशयान हांव संतोश जाला तांगेलो आशिर्वाद प्राप्त जाला तांकां तुमगेलो सर्व मनोकामना पूर्ण जावका. तुमी कसं लाजे वेदाध्यान शिकता पळय ते तुमगेले बायपाटूर तुमी विसरनाशे तुमी बरो अनुग्रह करता ते बायपाटूर तुमगे लागीं आनी लोक परलोकांत तुमगेलें कसलें कार्य निश्फल जायना शिवरम अखंड आशिर्वाद प्राप्त जाला ताका. संदीपन मनयला ते प्रिय मित्रा आमी गुरुकुला आशिल्ले तेन्ना अशें अनेक घटना घडल्या आमकां जाल्यार गुरू कृपेन आमकां कसलें जालें. सद्गुरू कृपेन मनुष्य शांती समाधान सुखाक अधिकार जातलें ताका अधिकार मेळटा कोण गुरू आशिर्वाद तशें आमकां तें मेळ्ळें. पूर्णत्वाक योग जाता पूर्णत्वाक प्राप्त जाता गुरू कृपेन खंय जाता म्हळ्यार तो पूर्णत्व प्राप्त जाता संदेह ना. सुदाम म्हणटा आसा देव देवा जगद्गुरू कृष्ण परमात्मा तूं सत्तर संकल्प हे परमात्मा तुगेलो गुरुकुलांत वास करता म्हाका योग्य म्हणून परमात्मा सांगता कृष्ण अवतार कडले तसलेच म्हाका तुगेलो गुरुकुलांत पळय कितलो भाग्य पळय तागेलें गुरुकुलांत मेळ्ळें योग ताका तांकां कृष्णा वट्टू ताका शिक्षण मेळटा आनी व्हड योग न्ही. परमात्मा वट्टू तो विद्यार्थी कृष्णा क्लासमेट म्हळ्यार कृष्ण म्हणून सादा म्हणून लेखना करता तुमी जगद्गुरू तागेलो तो विद्यार्थी तागेलो वट्टू तो थंय जालो म्हळ्यार कसलो योग सुद्दां माल पळय. जाल्यार तें कर्मफल आमी दोड स्टार्ट केलें कोणा सोडना पळय प्रारब्ध आसा न्ही ते कोणाक चुकना तें म्हण तो तेन्ना सुदामाक गुतच तें तो अधीर जालना तांचो तो ताणें भिलना तांचो बट बायल चेडवां खातीर तो वचचें पडलें ताका नाल्यार तो ही वॉज रेडी टू फेस इट. गुरुकुला वास करता म्हाका योग मेळ्ळें आनी कसं उरलें म्हाका देवा वट्टू शिक्षण घेवचें योग मेळ्ळा गुरुकुलाचो योग मेळ्ळा. सादीपणी म्हणून तशें जाल्यार म्हाका कसं जाय म्हण हे देवा आमगेलें पुरा कर्तव्य जालें आनी कसं उरिल्लें ना म्हाका पुरो कर्तव्य जालें. हे प्रभू छंदमय वेद चतुर्विध पुरुषार्थ मूल स्तोत्र आनी तुगेलें शरीर हें वेद तुगेलें शरीर देवा तूं जाण प्रत्यक्ष आसा म्हगे लागीं
तसं तूं विद्याध्यानाक गुरुकुलांत वास केलो म्हळ्यार तुगेलें एक लील आहा ती तूं कसलें जें आशिल्लें तें थंय वचून म्हाका तुगेलो योग आशिल्लो तो तुका मेळटा तुगेलो तो लागचें पण तुगेली लील हाडची कळ्ळें नाल्यार तुका वेदाचें मूल तूं आसा आनी तूं गुरुकुलांत तूं वेद शिकप तुका जाल्यार म्हगेलो अनुकूल म्हाका कशें दिसता देवा तुगेलो सवास म्हाका मेळ म्हणून हांव थंय उरलें अशें म्हूण तागेलो तो स्तुती करता.